आमी जें पळयलां पळय ह्या दिसांनी ते इगोच पळयले आमी चड. हे इगो म्हणटा तें कितें? आतां हांव पाटकारा परस सिनियर वर्सांनी, पूण तो सिनियर एलायन्सान. हांव तुमकां इतले दीस सांगीत आहा की एलायन्स डिक्लेर करूंक जाय काँग्रेस पार्टीन, कित्याक काँग्रेस हो सिनियर पार्टनर. म्हजी इनिशियल तजवीज अशी आशिल्ली की 10 सीट आमी मागचे तांचे कडेन. आमी तेन्ना 9 सीट घेतल्या. 10 सीट रेवोल्युशनरी गोवन पार्टीन घेवचे आनी 30 सीट तांणी कॉन्टेस्ट करचे आनी तातूंत 50% स्ट्रायक रेट घेवन आमी दोनूय गोंयचे जिल्ला आमच्या हातान घेवचे. तातले तातूंत देवान जें कितें केलां वो कोणें कितें केलां आनी जें करप्शनान केलां आनी देवान एक्सपोज केलां, त्यो अश्यो खूब वस्तू आसा. तातूंत गोंयचे जनतेक दिसता की गोंय हें परतें गोंय करुया, मेक गोवा गोवा अगेन. तें करपा खातीर आमकां आदार मेळपाचो आनी हें जावपाचें. पूण जालें कितें हातूंत की हो हाका घेता म्हूण तो ताका बोवाळ मारता. सगळे प्रेसार वता, प्रेसाक टॉपीक मेळटा. आज मेरेन हांवें ही व्हडली रिजनल पार्टी म्हणटा आनी सुभाष शिरोडकाराचेर एटॅक केल्लो पळोवंक ना की तुवें तुजे चलयेक कशी हाडली काय म्हणून. श्रीपाद नायकाचेर आपल्या चल्याक कसो हाडलो म्हणून ताचेर एटॅक केल्लो हांवें आयकुकूच ना. आयकलां तुवें? काय दिल्ली वचून विसरले? हो प्रश्न आहा, हो प्रश्न म्हाका पडटा आनी म्हाका दिसता गोंयचे जनतेकूय पडटा आसतलो. तुमकां पडना हो प्रश्न? सांगा म्हाका तुमी, काळजान हात घालून सांगा. अरे दिसना हें जर हांवें म्हजे बायलेक हाडिल्ली आनी कावन्सिलराक म्हणून उबी केल्ली फाल्यां तुमी सोडपाचें म्हाका? चिंता मरे तुमी. इजिदोराक पार्टीन भितर घेतलो, कॅन्डिडेट करूं ना, केदो व्हडलो बोवाळ जालो केदो. आनी तो ताजे चलयेक घालता. सगळी येदी व्हडली जनता आसून, 84 आंतल्यान आमदार आसून, एक कोण एकूय मनशाक तांच्या पक्षान सगळ्यान व्हडलो रिजनल पार्टी कांय दिसना हाजेर, कांयच शोभा कडेन दिसना हातूंत. हांव सारको म्हाका शॉक लागता हो कितें काय म्हणून. सो खंय गेले आमचे कोसियन्स चिंतूंक जाय आमी. हांवें पळयल्या कॉमेंट की हें फ्रेंडली फायट म्हणल्यार बीजेपीक हाडपाचें म्हणलें. बीजेपीक हाडपाक फ्रेंडली फायट जाल्यार आमी कितें थंय हांव थंय ह्या दिसांनी झक मारता तें कितें तियात्र करता. हांवें तियात्रान काम बी करूंक ना. हांव गोविंद गावडे न्ही नाटकान काम करपी. आमी सादे मनीस. पूण वचून थंय रस्त्यार हांगा थंय भोंवता तें कितें करपाक? पिशें लागलां काय सुण्यान चाबला म्हाका? कितें रे? अरे सगळे ट्राय करता, तुमी ट्राय करा आनी जाता जाल्यार एक जाया, हें गोंयची जनता सांगता.